नमस्कार, गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनान येवकार. हांव संजना अंजुनकर. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. नातलाची परब आनी सनबर्न वेळार निर्माण जावपी वाहतुकीच्यो समस्या सोडोवपाक पुलीस सज्ज. वाहतूक पुलीस अधीक्षक अक्षत कौशलाची माहिती. फाटल्या 2 म्हयन्यां सावन नळ पडल्यात सुक्यार. न्हावपाक आनी कपडे धुवपाक लेगीत ना उदक. उदकाक लागून वेरेच्या लोकांचे हाल. मोडजे 32 वर्साचे तरणाट्याक बुडून आयले मरण. काल बुडून मरण आयिल्ल्याचो पुलिशेक दुबाव. येरादारी नेम मोडप्यांकडल्यान पुलिशेन वसूल केलो 60 लाखांचो दंड. 11,326 जाणांक दिली तालावां. फोंडेच्या वयल्या बाजारांत एका मोडिल्ल्या घरांत सापडली कामगाराची कूड. मरणाचे नेमके कारण अस्पश्ट. पुलीस घडणूक थळार फुडलो तपास सुरू. चांदेला बिबट्यान केलो पाडकाचेर हल्लो. पाडकाच्या गळ्याक मोठी जखम. बिबट्याच्या वावराक लागून तळ्याव्या मदीं पातळा भंय. आतां खबरो विस्तारांत. नातलाची परब आनी सनबर्न महोत्सवा वेळार निर्माण जावपी वाहतुकीच्यो समस्या सोडोवपा खातीर वाहतूक पुलीस सज्ज आशिल्ल्याचे वाहतूक पुलीस अधीक्षक अक्षत कौशल हांणी सांगलें. 1 जानेवारी मेरेन गोंयभर खासा वाहतूक मोहीम राबयतले. ते खातीर पुराय गोंयभर 800 पुलीस तैनात करतले अशें ताचें म्हणणें. The kind of arrangements which have been made from traffic point of view. So I would first start by telling you about the diversions which have been made. Most of these diversions relate to the area of Kalangut and Anjuna, because as you know that area witnesses heavy footfall and vehicular movement. So vehicles which are proceeding from Porvorim towards Kalangut, they will be diverted near St. Alex Church, and they will be diverted towards St. Anthony Chapel. From there they will go to Baga Circle. The road from Baga Circle towards Baga Beach will be one way, and no vehicle will be allowed from Baga Beach side towards Kalangut. Okay. All vehicles proceeding from Baga will exit from Government Primary School Junction or from New Baga Bridge towards Arpora for their onward journey. No vehicle will be allowed to proceed from Agarwada Junction towards Government Primary School Junction. There will be vehicular restriction also from Our Lady of Piety Chapel towards Prabhuwada Junction, and vehicles the road from St. Anthony Chapel towards Mira Hotel up to Baga Circle will be made one way. टोटल जो हमारा स्टाफ डिप्लॉय हुआ है इस अरेंजमेंट के अंदर करीब 800 लोग ट्रैफिक पुलिस के पूरे गोवा के अंदर डिप्लॉय किए जाएंगे. हमारे जो तमाम PIs हैं, DYSPs हैं, वो फील्ड में ही रहेंगे और सीनियर ऑफिसर्स भी फील्ड में ही रहेंगे. एंड टाइम टू टाइम ब्रीफिंग्स ली जाएंगी ताकि जिस जगह पे ज़्यादा ट्रैफिक एक्सपेक्टेड है उस जगह पे हम एडिशनल अगर स्टाफ भेजना हो तो उसका भी हमने बंदोबस्त करके रखा है. ख़ास फोकस किया जा रहा है पोरवरिम पे ओक कोकेरो जंक्शन पे, कि वहाँ पे प्रीवियस एक्सपीरियंस ये रहा है कि वहाँ पे थोड़ा ट्रैफिक जैम्स रहते हैं क्योंकि वो काफ़ी रोड्स वहाँ आके मर्ज होती हैं और रोड की चौड़ाई भी थोड़ी कम है. तो हमारी ये कोशिश रहेगी कि इस बार हम वहाँ पे कुछ सुधार ज़रूर लेके आएँ. फाटले 2 म्हयने जाले वेऱ्या वाठारांतले नळ सुक्यार पडल्यात. न्हावपाक आनी कपडे धुवपाचे सोडूनच दियात, पिवपाक लेगीत उदक ना. ह्या प्रकाराक लागून थळावे लोक फुर्योज जाल्यात. 7 ते 8 दिसांनी नळाक उदक येता, पूण तेय बी मर्यादीत. एका सप्तकाचे कपडे धुता म्हणल्यार उदक काबार जाता अशें थळावे लोक सांगतात. टँकराचे हाडून वचला टॉयलेटीक वचोंक जाय म्हणून अर्द बॅरल लाबाव हे सगळे खाली आता हे काय ना म्हटलं 2-3 महिने आम्ही असलेच केला
म्हणजे कितें जाणा सांगले फोन काय येता उदक पूण ते मागीर हाडले काय 4-8 दिसाचे कपडे वांगडा म्हणून काबार उदक. आतां आमी फूल फॅमिली आहा न्हांवपाची, उदक कितें उरतलें तें पळयात तुमी. सगळे खाली काय ना खाली आहा हेतून आमी कालचे हाडलाय बघ अर्दे आतां ते टॉयलेटीक वचूंक जाय बी म्हणून. 4 बिराडां आमी आतां घरान या एकाच घरान 4 बिराडां. कोणूच कित्याक म्हणून ती एक्शन घेयना आतां उदकाची, कोणूच घेयना. फक्त फोन मारलो उदक धाडलें काय जालें अशें जाता हें. बरें हेल्थ तरी बरें आहा वचून हाडपाक जायना आतां तें. पयलीं जातालें तेन्ना बांयचें हाडलें उदक, आतां जायना. एके बाल्टेर बायलेन जाल्यार आपले कशे हाल जातात हाची कैफितूच मांडली. पळयात तिचे म्हणणे. म्हाज्यान स्वता जायना. हांव तर कितले भुरगे आहा मिडल ऑफ द एज हांव 30 to 35 अंडर आहा मिडल हितून. म्हाजे कडेन जायना रे बाबा उकलोवंक, कित्याक म्हाजी डिलिव्हरी जाल्यार म्हाज्यान जायना तें. हांगा 4 दिसांक येवपाचें नसलें पळोवपाचें. कोण चेडूं येतलें हांगा बायटेरा येतलें चेडवाक न्हाणूंक बिडूंक उदक ना हांगासर. हां तेन्ना जाल्यार तेन्ना बायटेराक येयले कळशांनी बालद्यो घेवन बायचेर वचपाचें. हांवें डिलिव्हरी जालें ऑपरेशनांनी म्हाजें. म्हाका बाबा त्रास जाले रे बिकॉज म्हाजो टाको सुटलो. म्हाका कोण येवंक ना टाको शिवंक तो. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. मोरजे दर्यान एकल्याक बुडून मरण आयले. मोरजे दर्यान कूड उफेताना कोण तरी पळयली आनी पुलिशेक आपयले. पुलिशेन पंचनामो करून कूड ताब्यात घेतली आनी पोस्टमॉर्टमा खातीर बांबोळी गोंय वैजकी महाविद्यालयात धाडून दिल्या. आयज आमकां 12 सुमार कॉल येयलो की डेड बॉडी फ्लोटींग आहा म्हणून. इन्सिडंट जाला काल राती बीन आसूंक शकता. अननोन आहा मनीस, आयडेंटिटी अजून रिवील जावना. तरी कितल्या वर्साचो काय? 30 वर्साचो बीन आसतलो. लोकल सर काय फॉरेनर? कसो दिसना. लोकल कसो दिसना, इंडियनूच मनीस. आमी तेमवाडा दर्यादेगेर मोरजे हांगासर आसात आनी हांगासर आतांच 12:30 देनपारा पेडणे पुलिसांक एक बॉडी जी तरंगताली हुफ्याताली ती बॉडी पुलिसांक मेळयलेल्या. वय अंदाज पुलिसांच्या म्हणण्यानुसार 32 वर्साचो तो नागरीक आसा आनी बिगर गोमंतकीय आसपाची शक्यता आसा. काल कदाचित तो दर्यान न्हाता आसतना बुडोन मरणाची शक्यताय पुलिसांनी व्यक्त केला. ती व्यक्ती कोण हाचो तपास अजून मेरेन लागूंक ना. पूण मृतदेह पेडणे पुलिसांक आयज 12:30 सापडला आनी तो मृतदेह बांबोळी शवचिकित्सासाठी धाडपाचो यत्न सुरू केला. ह्या दर्यादेगेर जायते फावटी अशे बुडपाचे घटना घडटा आनी ह्या वाठारांत बऱ्यापैकी जीवन रक्षक असतात. पूण ज्या लायफ गार्डांची जे सूचना असतात ते सूचना काही टुरिस्ट काही नागरिक पाळना आनी जे आपले जीवन रक्षक नासतात त्या वेळार काही जण दर्यादेगेर न्हावपाक वयतात आनी मागीर अश्यो घटना घडटात. आनी ह्या घटनेन आपलो दर्यो किनारो जो भाग आसा तो बदनामकारक जायत आसा आनी लोकां भितर तो भंय निर्माण जाता की ह्या दर्याचेर जर न्हावपाक गेले जाल्यार सगळेच घटना घडतात. एखादो मरण पावता, एखादा बुडटा किंवा एखाद्याक जीवनदान मेळटा. हो यत्न सुरू आसता, प्रयत्न आमचे जीवन रक्षक करतात. पूण काही मद्यधुंद दारू पिवन काही युवक ह्या वेळार नाकाच्या वेळारूय न्हावपाक वयतात आनी अशे दुर्घटना घडत असतात. ह्या दुर्घटनेक जशे नागरीक जबाबदार आहात तशीच सरकारी यंत्रणाय जबाबदार आहा. हांगासर तशा प्रकारच्यो कसल्यो सूचना आनी फलक लांगना. खंयच्याय वेळार कोणूय येता आनी कोणूय दर्यादेगेर न्हावपाक वयतात. सांजे 7 उपरांत जर हांगर फावड मारली जाल्यार खंयचेच जीवन रक्षक सांजेचेर रावनात. पूण कांय पर्यटक हे रातचे न्हावपाक दर्यान येतात अशें चित्र दिसता. हो जो कोण नागरीक आसा तो काल कदाचित न्हावपाक उशिरा न्हाल्लो आसतलो आनी तो बुडोवन मरपाची जी घटना घडलेली आसा आनी ही घटना जशी गंभीर आसा तशी ताची आजून मेरेन वळख मेळोंक ना. ती वळख पटोवपा खातीर आमचे पोलीस तपास करीत आसात. हांव निवृत्ती शिरोडकर, गोमंतक टीव्ही खातीर.
येरादारी नेमांचें उल्लंघन केल्ल्या प्रकरणा वेल्यान अंदू वर्सा दाबोळे येरादारी पुलिशेन 60 लाखांचो दंड वसूल केलो. येरादारीच्या नेमांच्या उल्लंघन केल्ल्या प्रकरणा वेल्यान 11,326 जाणांचेर गुन्यांव नोंद केला. तशेंच 95 ड्रायव्हिंग लायसन्स निलंबीत करपा खातीर धाडल्यात. जाल्यार खाजगी कार भाड्यान दिल्ल्या खातीर 4 कार धन्यांचेर गुन्यांव नोंद केला. आयज एक बरी गजाल आसा की जे दाबोली मॅपो ट्रॅफिक सेल आसा हेंच्यांनी टोटल 60 लाख रिकवर केल्ले आसा आनी जी 60 लाख रिकवर केलाच पूण तितून जी फायनी जी 11,326 हे लोकांक तेंच्यांनी फायनी मारलेली आसा. तशेंच तितून 95 लायसन्सीस तेंच्यांनी सस्पेंड कोर्टान धाडले आसा सस्पेंड करूंक. तशेंच हितून तेंच्यांनी 4 प्रायवेट गाडयो जी हांगाल्यान रेंट कॅब म्हणून दितात लोकांक ती 4 गाडयोंय बूक केलेले आसा. तशेंच तितून ड्रंक अँड ड्रायव्ह, सीट बेल्ट, विदाउट हेल्मेट, ट्रिपल सीट असले खुबशी फायन तेंच्यांनी तेंका लोकांक दिल्लेली आसा. आतां आमी पळयता की जेन्ना हे सगळे ड्रायव्ह चालू आसता तेन्ना खंय तरी एअरपोर्टार दिसाक टोटल गाडयो 7,000 अप एंड डावन करता आनी तितून अशी ही फायन्यो करप खंय तरी एक बरी गजाल. कित्याक जे हांगाल्यान अप एंड डावन करता जे टुरिस्ट येता तेंकाय खंय तरी गोंयान बाबा रुल्स अँड रेग्युलेशन आसा तांणी फॉलो करप हे तेंकां कळटा. तशेंच आमी पळयता की फाटल्यान जे म्हजे आतां तुमी पळयता की एक बॅरेक आसा आनी तितून हे पुलीस स्टेशन आसा. एक गव्हर्मेंटान एक हेंचेरूय लक्ष घालचें जे हांगासले पुलीस कशे बॅरेकान रावतात आनी एक खंय तरी हे पळयनासतना एक शिस्तपणे म्हणल्यार एक बरें आपलें काम करतात आनी इतले अमावंट जेन्ना ते गव्हर्मेंटाक दितात फायनी हे करून तेन्ना गव्हर्मेंटानूय हेंचेर लक्ष घालचें आनी खंय तरी हांगा एक पर्मनंट पुलीस स्टेशन हेचो स्ट्रक्चर करचो. वास्कोच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर शुभम तिरोजी. फोंड्या वयल्या बाजार वाठारांत मोडिल्ल्या घरांत कुशिल्ल्या अवस्थेंत कामगाराची कूड सांपडली. थळाव्या लोकांनी ही कूड पळयल्या उपरांत पुलिशेक कळीत केलें. पुलीस घडणूक थळार दाखल जावन तांच्यांनी पंचनामो केलो. त्या कामगाराच्या मरणा फाटलें नेमकें कारण आजून कळूंक ना. फुडल्या तपासा खातीर कूड जीएमसीन दाखल केल्या. म्हाका हांगा मार्केटांतल्यान एकट्यान हांगा कोण लागीं रावपी एकट्यान फोन केलो की अशी एक बॉडी मेल्ली बॉडी हांगा असो हात दिसता अशें मेल असो दिसता म्हणून पळोवपाक तुमचे म्हाका फोनार सांगलें. म्हणून हांव धांवून येयलो आनी पळयलें पळय जाल्यार एक डेड बॉडी अशी कुसलेल्या स्थितीन अशी पडलेली आसा. सो म्हाका दिसता थंय मरण म्हाका दिसता 15 दीस तरी जातले. बॉडी थंय सायड हांगा पोन्ने घर कोणालें तरी आसा ते कोण गुरुदास काणेकर म्हणटा तेजें खंय घर आनी थंय ते भितर तो एक कोण तरी म्हाका असो न्हिदलेलो काय हांव नकळो कितें तो पण थंय तो पडून ते म्हाका खबर ना. ते आतां पुलीस इन्वेस्टिगेशन करतले. पुलीस कितें म्हणटा पुलीस म्हणटा हांगा धाडटा पोस्टमॉर्टमाक धाडटा ते बॉडी. सो हांवें मागीर इमिजिएटली पुलिसांक कळयलें. पुलीस येयले आनी तांच्यांनी 4 वरां जालीं कोण येवच ना म्हणून म्हणटा. ना पुलीस येवन गेले. पण आयडेंटिफाय जाल्या बॉडी कोणाची ती ना खंय अजून आयडेंटिफाय जावना आनी ती तशी आयडेंटिफाय जावपा सारकी तशी परिस्थिती ना तेजी. सारकी ती कुसलेली आहा डिकम्पोज जाली. सो हो टोटल मार्केट एनी प्लेस हो. सो कोण अशें आतां पुलीस म्हणटा की कोणी घाटी म्हणटा भीक मागपी बीन तसो कितें आसूं शकता म्हणटा. आसूं शकता ओके हय आसूं शकता. आनी ते पोस्टमॉर्टम करतले न्ही ते वयल्यान एक वेळ कळटलें कितें तें. सो तुमी कितल्यांक इन्फॉर्मेशन दिल्लें आयज बॉडी कितल्यांक पयली तुमी. हांवें सादारण 3:30 सुमार बॉडी म्हाका फोन येयलो. त्या प्रमाणे इमिजिएट हांगा धांवून येयलो आनी पळयली बॉडी पळयली कन्फर्म केलें की खरीच एक बॉडी हांगा पडलेली आहा कुसलेल्या वेवस्थेत. सो हांवें इमिजिएटली पुलीस स्टेशनाक पीआयक फोन केलो. तांच्यांनी ते म्हाका खबर ना. म्युन्सिपालिटी कडेन आमी म्युन्सिपालिटी आतां हॉर्समॅन येता ती बॉडी व्हरपाक. तुजी वार्डान येता न्हू. ना म्हाज्या वार्डान ना. हे मार्केट म्हाजो वार्ड सिल्वानगर खंय. आमी वर्सा भितर फोंड्यान आसा जो मार्केट कॉम्प्लेक्स आसा तेजे फाटल्यान एक मोडकळी येल्ली घर आसा मोडलेलें घर आसा. ते घरान एक मजुराचो मृत्यूदीव सांपडलो आनी तितून तो न्हिदले कडेन आसतना ताका मरण आयलां. आनी जी बॉडी जी पळयल्ली ती कोण तरी पळयली आनी शिवानंद जो माजी नगरसेवक आसा ताका सांगलेलें आसा. तेणी पुलिसांक कळटरी ती बॉडीची हांगा येवन पुलिसांनी इन्वेस्टिगेशन केल्लें आसा. आजून कोण तो कळना आनी कसो मेलो तोय खबर ना. जेन्ना पोस्टमॉर्टमाक धाडटली बॉडी तेन्ना तेजें कितें तें कोण कसो मेला कितें तें सारकें कळटलें. गोमंतक टीव्ही खातीर फोंडेच्यान एकनाथ खेडेकर. चांदेला कुमारवाड्यार बिबट्या एका पाडकाचेर हल्लो केलो. ह्या हल्ल्यान पाडकाच्या गळ्याक गंभीर जखम जाल्या. अचकीत जाल्ल्या बिबट्याच्या वावराक लागून गांवांत भिरांतीचें वातावरण निर्माण जालां. देखून रान खात्यान बिबट्याचो बंदोबस्त करचो अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. फाटल्या म्हयन्यांत धारबांदोडा वाठारांत बिबट्यान बरो धुमाकूळ घातिल्लो. आतां चांदेला कुमारवाड्यार बिबटो लोक वस्तीत येवपाक लागला.
शुक्रारा मध्यानराती चांदेल कुमारवाड्यावयल्या भरत भाई हांच्या गोट्यात आशिल्ल्या पडकाचेर बिबट्यान हल्लो केलो. घरातल्या लोकांनी आवाज केल्या उपरांत बिबट्यान थंयच्यान पळ काडलो. मात ह्या हल्ल्यात पडकाच्या गळ्याक गंभीर जखम जाल्या. अचकीत बिबट्याच्या वावराक लागून गावात भिरांतीचे वातावरण पातळ्ळा. देखून रान खात्यान बिबट्याचो बंदोबस्त करचो अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. काल बेरेस्तारा सो रातचो त्या शेजाऱ्यांनी जाग घेतली. त्यांचो बारको भुरगो रडांक लागलो न्हू, तो तांकां जाग मेळ्ळी तर तेंच्यांनी आमकां उलो केलो. हयट करतुकच तो पळालो. हयत गोरवां आसता तुमची सगळी? आमची हयत गोरवां. या पयली केव्हा आयल्लो गे वाघ? ना केव्हाच ना, हे पयली फाट. ही पहिली फाट. आता म्हाका सांग, वाघ आयलो मागीर तुम्ही काय फॉरेस्टाक बी कळयले तेचो काय बंदोबस्त करया म्हणून? तेंच्यांनी आमकां कांयच सांगूंक ना, आमी कळयला तांकां. ते येवंकूय ना? येवन गेले, तेंच्यांनी आमकां कांयच सांगूंक ना. पिंजरो घालया म्हटला तसा काही एक ना. तुमचो काय हा डिमांड काय हा तुमचो? आमचं डिमांड काय आता? डिमांडांक काय सांगतले तेंच्यांनी येवन त्याचो काय बंदोबस्त करपाचो, इतकोच आमचो डिमांड. आणि आमचं काय ना, आमकां सदी ना राती त्रास हे. बरे, कितली आहात गोरवां तुमच्याकडे? माझी गोरवां खूप आहोत. 22 नग आहा माझ्याकडे. पूण गोरवां मागीर सोडून रानान वयतात विचारपाक. रानान तसो केन्ना काय वाघाचो बी त्रास जालो ना? त्रास करूंक ना. होच आमकां फस्टाक तेणी त्रास केलो. बरे, ओके. दोतोराक बी हाडल्यात आता? दोतोरान काय सांगला? दोतोरान काय तोपला, आयज दिलो आयज तोपला ताका. 2 दीस जाले का घटने? बरे. गोमंतक टीव्ही खातीर चांदेलच्या निवृत्ती शिरोडकार. मडगांवच्या रिंग रोडा कडेन आशिल्ल्या सुकिल्ल्या तणाक शेनवारा दनपारां अचकीत उजो लागलो. थळाव्यांनी बेगोबेग उजो पालोवपी दळाक कळीत केल्या उपरांत उजो पालोवपी दळान घडणूक थळार येवन उजो पालयलो. रस्त्या कुशीक कांय लोकांनी गाडयो पार्क करून त्यो दवरिल्ल्यो. ते वाटोवपाक उजो पालोवपी दळाक यश आयले. सुदैवान कोणाक जिवीतहानी जावंक ना. 40 ड्राय ग्रासाक उजो लागलो म्हणून कोमा ओवर ब्रीज आहा पळय, अंडर ब्रीज आहा पळय, ते लागलो म्हणून सांगलो उजो दामोदर कॉलेज. आमी रोखडे येयले, 5 मिनटात पावले आमी. एका ड्राय ग्रासाक उजो पेटलो, आतां पालयलो आमी. खंय रेल्वे ट्रॅका कडेन त्या सायडीन आहा आनी एक ह्या सायडीन पेटला. दोन्ही सायडीन पेटलो उजो. हें जालां ऑलरेडी, काम मोकळें जालें. किल्लपाल पंचायतीत फाटल्या 15 वर्सां सावन सुरू आशिल्लो घरपट्टीचो घोटाळो उक्ताडार हाडपाकूच हांव सरपंच जाल्लो. आपणें हें प्रकरण उक्ताडार हाडलें, म्हजें काम जालें आनी म्हणूनच आपणें सरपंच पदाचो आतां राजिनामो दिला अशें किल्लपाल दाबाळ पंचायतीचो आदलो सरपंच दामोदर बांदेकर म्हणटा. मजगतीं राजकीय दबावाक लागून बांदेकर हांकां सरपंच पदाचो राजिनामो दिवचो पडला असो दुबाव आसा. कारण काय ना, हांव त्याच घोटाळा काडपाक लागून सरपंच जाल्लो. काम जालें, दिलो राजिनामो, जालो. आमळा जो घोटाळा जाल्लो तो खबर आशिल्ली तुका? आरटीआय ती मागलेली, पयलीं आयडिया मागलेली. तेका लागून तुवें घोटाळो वयर काडलो. ओके, की राजकीय घडामोडी बी कितें जावपाची शक्यता आसा अशी आयकूं येता? कश्यो राजकीय घडामोडी म्हळ्यार कितें बाबा घोटाळो तेणी केलो म्हणून तुका सरपंच पदावेल्यान पांयउतार बी करपाक पडलें? ना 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 ना, वयल्यान हांवें आमदाराक विनंती केली, म्हाका नाका तें, कळ्ळें तुका? ओके. आनी म्हणून तूं राजिनामो जालो? अजिबात काय ना, म्हागेलें काम जालें. तुका फक्त हे घोटाळो उगड करपाचो आशिल्लें. घोटाळो उगड केलें आनी कितें कोणाचे कारकिर्दी जाल्ली हाड मरे. हे आमगेले आतां म्हणटा ते कितें तेंचेच कारकिर्दी जाल्ली सगळो घोटाळो. पदाक मरे हे दिवपा जाय, कितें टायम दिवपा जाय, तो म्हाजे कडेन ना सद्याक. म्हाका कामाक वती हांव बिजी आसा. वैयक्तीक कामा खातीर कितें आसा ते खुर्चेचेर अन्याय करपा जायना कसो. लोकांक त्रास जावपा जायना. जावपा दिवना रे 5 म्हयने जाले म्हणून कोणाची कंप्लेन आसपाना म्हणजे. कितें अशें सर घोटाळ्याचें मुख्य कारण कितें आसलेलें? मुख्य कारण म्हणजे कोणाचें नियंत्रण ना, फक्त तोंडान उलोवप मरे आनी कार्यवाही काय करप ना तेजेर. तूं बूक छापता, आमचो स्टॅम्प वापरता आनी ते सगळ्यान पळोवन गिरावप. गरज दिसता तुका सांग.
पण तरी खंय तरी ब्रेक लावपाक जाय. आतां तुवें सांगलेलें की बिडो आपूण ह्या संदर्भात तक्रार करतलो. तुवें आतां रिटर्न कितें कंप्लेन केल्या? ना रिटर्न करना. रिटर्न त्या मिटिंगेक ठरतले. मिटिंगेक न्हू बिडो कडेन कंप्लेन केल्या तुवें? व्हिडिओ कडेन ओवरऑल बेश्टी रिटर्न करूं ना. रिटर्न करपाची काय ना. ते आतां मंथली मिटींग जातली आमची पळय न्ही, नायटली मिटींग. त्या मिटिंगेक ठरतले कितें करपाचें. फोर्टनायट मिटिंगे ठरतलें. हय आनी त्या मिटिंगे समज दिवपाचें जाल्यार दितले, ना जाल्यार ना. ना तेंचे वीश न्ही, मेजॉरिटीचे वीश. हांव मानतलोच ते दिवपाचे म्हणून. घोटाळो नेमको कोणी केलो तो खबर ना. ना आनी एक मनशाक न्ही तेका हांव ग्रुपूच वावरता आनी खूब वर्सां जाली तेका. 10-15 वर्स तरी जाले अशें चालूच आसलें. कितलेशे लाखोचो घोटाळो आसा. लाखाचे. बार्देस तालुक्यात चलपी बेकायदेशीर डान्स बार, शिंदळकी वेवसाय आनी हेर बेकायदेशीर घडणुकांक लागून काँग्रेसीन सरकाराक उजरावून काडला. कळंगुटे बंद उडयल्ले डान्स बार कोणाच्या आशिर्वादान चलताले असो प्रश्न काँग्रेसीन उपरासला. हायकोर्टाची बडी पडल्या उपरांतूच सरकार डान्स बारांचेर कारवाय करता काय, ताचे पयलीं हे डान्स बार कोणाक कित्याक दिसूंक ना अशें काँग्रेस विचारता. सरकाराक ह्या एक्सपोज करपाची गरज आसा आनी ते ग्रासरूट लेवलाचेर आमी एक्सपोज करतले. कारण आयज ज्या तरेन आमचे क्रायम, प्रोस्टिट्यूशन, ड्रग्स माफिया जे वाडल्यात तेचे सांगपाची गरज ना. कारण आमी काल पळयला की काल आमी सगळे डान्स बार 11 बंद केल्यात. मागीर 16 लाखाचो आमी आमच्या सरकारान ड्रग्स सीज केल्यात. आनी हे बार्देशा पुरतेच रावना, हे गोंयभर पसरले. आनी काल आमी एक अशी घटना पळयता की जेन्ना एक कोर्टाची ऑनरेबल हायकोर्टाची बडी बसता तेन्ना हे जागे जातात. चीफ मिनिस्टराच्या ऑर्डरीक च्या उपरांत जे गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी आहा ते जागे जातात. त्याच्या पयलीं सायलंट मोडार खंय तरी आयसीयून पडलेले आसता काय कितें. तेंची ड्युटी जायना काम करपाची. काल कलंगूटच्या एरियान 11 डान्स बार, इल्लिगल ऑपरेट करपी 11 डान्स बार बंद केल्ले आसात. आतां हे कोणाच्या आशिर्वादान चलताले काय कितें आनी कोणाच्या हितूनसून पयशे तांकां पावतले काय कितें हेची खरी गरज आसा. काय लोकल MLA, आनी आमी परत सांगला की लोकल MLA हितून इनवॉल्ड आहा. नातला निमतान बाणावलेच्या पेले फर्नांडीस ह्या नुस्तेकार भावान आपली बोट रंगयल्या. बोटीचेर सुंदर असो सिक्रेट सांता काडून ताचेर नखेत्रां लायल्यात. ही बोट पर्यटकांक पळोवपा खातीर बाणावलेच्या दर्या देगेर दवरल्या. दर दिसा बाणावले दर्या पळोवपाक कितलेशेच पर्यटक येतात. तांकां नातलांचें महत्व कळचें ह्या हेतान ही बोट रंगयल्या अशें नुस्तेकार पेले फर्नांडीस हाणें सांगलें. सद्या आमी नुस्त्याकाराले भुरगे आनी म्हाका नुस्त्या धंदो आमगे गोंये ट्रेडिशनल फिशरमॅन वयर काडीत रावपा जाय. नंबर 2 आमी गोंये कोस्टल बेल्टा कडेन चड क्रिस्तांव लोक आहा आनी आमगे जिवीत मुट्टे क्रिस्तांवपण. म्हाका क्रिसमस, न्यू इयर भुरगे पळयसो आमकां उमेद कितें आम फायर होगोट लावप मागीर एसो नोकेत्रां हें आमी हातीन केलो नोकेत्रू तेसो न्हेसोवप हेज लायटी दिवलान हेज रे पेट्रोलीचो की म्हाका सदां मुगे काळजां आहा तेज पासत हांवें हें मातशें बेगीन केलां. सो हिंग ट्युरिस्ट वयताय न्ही तेंकां आमगे विलेज क्रिस्तांव आमगे क्रिसमसाक नातलां दीस म्हूण कळपा आनी वयताय तितली गेस्टां फोटो मारीत रावताय. सो ही म्हाका एक उर्बा तेका लागून
ही बोट हांवें आमगे फिशरमॅना मागण्यांनी ही बोट आमी डेकोरेट केल्या. वेर्णा बिल्लो वाठारांत आशिल्लो रोड वेट ब्रिज वजन माप खात्यान बंद उडयला. हो पूल सारके माप घेनाशिल्ल्याची कागाळ आयल्या उपरांत वजन माप खात्यान ही कारवाय केल्ल्याचें कळटा. ही कारवाय शेनवारा सकाळीं जाल्या. कंज्युमर कंप्लेंट येयल्ली रिगार्डींग सेल ऑफ सँड घर बांदपाक रेंव बीन विकता पळय. कंप्लेंट येयल्ली की हांगा तांकां रेंव ती हांगा वेटान विकताले आनी तांकां वेटेज फरक येतालो. एकदां ते 8 टन दाखयतालो, एकदां 6 टन दाखयतालो. सो आमी हांगा इन्स्पेक्शनाक येयले तेन्ना आमकां हांगा एक क्लिपींग मेळ्ळें विकता ते आनी आमी हांगा वेट घालून तेन्ना चॅक केलो तेन्ना आमकां इरेटीक डिलिव्हरी सापडली. आमी हांगा थोडे वेट घालून चॅक केल्ले तर सारको वेट दाखयनाशिल्लो, कमी वेट दाखयतालो आनी तो वेब्रेजीस ड्यू आशिल्लो. सो आतां फुडली एक्शन कितें आशिल्ली? फुडलें एक्शन आमी तांकां कॉरस्पॉन्डन्स करतले आनी बाकी सगळी कोण तो कळ्ळा तुमकां हांगा कोण हें करतालो? वेब्री तेंचोसो मेटास्ट्रिपाचो वेब्री म्हळ्यार वर्मा सर लॉजिस्टीक एंड इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रायवेट लिमिटेडचो तेणी कोणाक चलोवपाक दिल्लो वेब्रीचो. ओके. सो कितें तिका फायन चलन अशें कितें आसता? तांकां आतां इन्वेस्टिगेशन जावन आमी केस फॉरवर्ड करतली आनी फायन पडटली. सो तुमी कितें मॅसेज दिवंक सोदता हेजे धरल्या उपरांत? नाही आमी तुमकां सगळ्याक कितें सांगपाक सोदता की तुमी कितें घेता ते वेट सारके चॅक करून घे. समज तुमी फीश मार्केटान गेले, वेजिटेबल मार्केटान गेले जाल्यार सुपर मार्केटान गेले, व्हडल्या मॉलान गेले, तुमी कितें आयटम घेता तेजो वेट चॅक करा. गोमंतक टुडे हे बुलेटीन हांगा सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता. आनी अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV.